पळयता आकाश पालकराचो डेली डोस ओनली ऑन गोवा न्यूज हब. आयज आमी आसा पणजे चर्ची. अरे आता त्या 8 तारखेक सायबिडीचे फेस्त कळ्ळें न्ही. म्हणजे आयतार येयल्या कारण आमी सोमरा जातले आनी वयनी आनी भाऊ सारकी तयार रावल्या. कित्याक खबर आसा ती खाजे येतले, लाडू येतले, नवी नवी दुकानां लागतली न्हू, नवी नवी वस्तू येतल्यो. वयनी सारकी रावल्या आपूण कितें कितें घेतली खंय फेस्ताक. हांव रावला तयारेन. वयनी कितें घेतलें म्हाकाय मेळटलें न्हू मागीर. त्या खातीर सगळ्यांनी तयार रावा आनी सारकी चर्चीक सारक्यो लायटी बीन घालून सारकी चकचकीत जाल्या. बरें चल फुडली तयारी पळोवपा वयता.